नमस्कार, हांव नितीन रमेश फळदेसाय, आंतरराष्ट्रीय बजरंग दल गोवा अध्यक्ष. आयज एकूण मिडियाचेर व्हायरल जाता व्हिडिओ, ह्या व्हिडिओच्या हितून एक लक्षात येता की बागा आनी हणकणे हारपोरा ह्या भागान ही घटना जी आसा ती घडिल्ली आसा. ज्या घटनेन LED हे जे आसा तितून पाकिस्तान जिंदाबाद अशा प्रकारची घोषणा जी आसा ती दिसता तितून स्क्रोल जाताना. तर हे जे आसा हे भयानक स्थिती आसा गोंयांतली. कारण गोंयान आमी गेल्या अनेक वर्षां आतां पर्यंत अशें म्हणत आसा की मोठ्या प्रमाणान बंगाली म्हणा किंवा हे सगळे जे आसात बंगाली मुस्लीम म्हणा, ह्या सगळ्यांचो मोठ्या प्रमाणान मायग्रेशन जे आसा ते गोंयान जावपाक लागलेलें आसा. आणि त्यामुळे हेचो मोठे धोके जे आसा ते आमकां लक्षात येता. खरें म्हणजे हे अनेक वेळा आमी सरकाराक सांगिल्लें आसा की अशा प्रकारचे मोठे मायग्रेशन आणि हे रोहिंग्या आणि बंगाल मुस्लीम जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात गोंयांत वास्तव्य आसा. आणि ह्या वास्तव्यामुळे हांगासरले अनेक धंदे जे आसा बारीक बारीक हे सगळे तेंच्या ताब्यान आसा. आणि हो सगळो जो आसा ते तांकां हांगासून परत धाडप हो प्रकार जो आसा किंवा तांकां हेंच्यो कांय कृत्यां जी आसा आतां हालींच्या दिसांची कृत्यां जेंची ती गोंयांत दिसता त्या संदर्भांत जर पळयलें जाल्यार हो सगळो जो आसा तो गोंयांत धोको आसा. मदीं कांय दिसां पयलीं एक असो आनी एक व्हिडिओ वॉट्सॅपाचेर चलतालो, ज्या व्हिडिओच्यान अशें दाखयता की गोंयांतली लोकसंख्या जी आसा ती हिंदूंची लोकसंख्या जी आसा ती 15% सुमार अशा हितून वाडटा. तर मुसलमानांची संख्या जी गोंयांतली जी आसा ती जवळ जवळ डबल म्हणजे 30, 31, 32 ह्या पर्संटेजान ती गोंयांत वाडटा. ती वाडटा म्हणजे नेमकें कितें जाता तर ते एक्च्युली मायग्रेशन हे सगळे एवढेतले लोक ह्या रोहिंग्या आसतले हे सगळे जे आसात हे हांगासर स्थायीक जातात आणि हांकां हांगासर बऱ्या पद्दतीन बसकाण घालपाक मेळिल्लें आसा. आणि तो धोको जो आसा तो आमच्या गोंयाकूच न्ही तर नॅशनल सेक्युरिटीक सुद्दां धोको आसा हे आतां लक्षात येयल्लें आसा. कारण ह्या घटनेच्या माध्यमातून आमकां लक्षात येता की ते थंयसरले कोण जे मुसलमान जे आसा ज्यांच्यांनी हें दुकान चलोवपाक घेतलें हांकां अशा प्रकारचे हे कृत्य करपाक हें जें आसा ते तांकां धर्म शिकयता आनी त्यामुळे अशा प्रकारचे हें कृत्य जें आसा ती गोंयांत जाता. एक आश्चर्याची गोष्ट म्हणजे म्हाज्या लक्षांत आयली ती म्हणजे ह्या सगळें जायत आसतना थंयसरलो तो मनीस सांगता की आपण ते बंद करचो ना आणि पोलीस थंय वयता आणि पोलीस सांगता की ते बंद करचे आणि अशा प्रकारची थंयसरची चर्चा जी आसा ती व्हिडिओ ती आमकां दिसता. तेतून एक आनी लक्षात येता की ह्या जे कोण जे आसा तांकां कशें वाचोवपाक जाय अशा प्रकारचो पोलीस जे आसा ते प्रयत्न करता काय कितें अशें दिसता. कित्याक तेंचें एक स्टेटमेंट जें आसा त्या स्टेटमेंटान ते खंयसून तरी हॅक जाला आणि ते कितें तरी येयला अशा प्रकारची ते पोलीस जे किंवा जी थंयसरली यंत्रणा जे कोण म्हणटा तर ते खरें म्हणजे गुन्हो जो केल्लो आसा त्या गुन्ह्याचे एकूण सगळें इन्व्हेस्टिगेशन करच्या पयलींच पोलीस तांकां क्लीन चीट दिवन उडयता की अशें अशें जाल्यार जावं आसूंक शकता. अशा प्रकारचें हें जें आसा पळय हें गोंयांत धोक्याचें आसा. आणि पोलीस यंत्रणा जी आसा खरें म्हणजे हें चॅलेंजींग आसा. त्यामुळे पोलीस यंत्रणा आणि सरकार यांच्यांनी ह्या सगळ्या कृत्याचेर योग्य पद्धतीचे इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय अशी आंतरराष्ट्रीय बजरंग दळची मागणी आसा. आणि असे कृत्य करपी जे आसा हांकां नॅशनल सेक्युरिटीचो लॉ जो आसा हेच्या अंडर तांकां बूक करपाक जाय आणि तेंचे योग्य पद्धतीची कारवाई करपाक जाय अशें म्हणटा. कळंगूट जो टुरिजमाचो फेमस आसा थिंगासर हे जावप म्हटल्यार सबंद देशभर हेची चर्चा जावपाची शक्यता हाच्या बद्दल कितें दिसता तुमकां? बरोबर, ही चर्चा जातलीच. आणि एक जशें आसा म्हणजे हांवें जशें म्हटलें की बारीक बारीक एरियाज जे आसा हे ऑक्युपाय करपाचें काम जे आसा हे सगळे लोक करतात. तशाच प्रकारे प्रामुख्यान किनारपट्टो जो आमचो सगळो जो आसा ह्या किनारपट्ट्या म्हणजे कळंगूट हो भाग जो आसा तो किनारपट्टीतलो भाग आसल्यामुळे ह्या भागांत सगळ्या हेंची संख्या जी आसा ती मोठ्या प्रमाणात वाडटा कित्याक त्यामुळे ड्रग्स सारखे व्यवसाय आसतले आणि हे सगळे जे आसा तेतून जसं म्हटलें की नॅशनल सेक्युरिटी धोका जो आसा की समजा दर्यांसून अशे कोण आतंकवादी यांच्या माध्यमातून येवंक शकता फुडें असे सगळे धोके आसात. त्यामुळे पोलीस यंत्रणा जी आसा किंवा सरकार जे आसा ह्या सरकारान ह्या संदर्भाचो योग्य पद्धतीन तेंचे कारवाई करपाची आणि योग्य अभ्यासूय करून हे जे कोणाक धरलेले आसा तांकां ज्या पद्धतीन आमकां सरकाराक जी काही गोष्टी कळपाक जाय त्यो काडून घेवपाचे प्रयत्न जे आसा ते ह्या माध्यमांत करपाक अशें सांगता. खंय तरी तुमी म्हटलें की पुलीस यंत्रणा तांकां सेव्ह करूंक सोदता. हय ते म्हणजे ते स्टेटमेंट जे केलां पळय ते स्टेटमेंटाच्या आधाराचो अशें लक्षात येता की पयलींच पोलीस जे आसा तांकां हें करता कितें क्लीन चीट दिता काय कितें
त्यामुळे खरं म्हणजे इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आणि अशा प्रकारचे नॅशनल म्हणजे नॅशनल सेक्युरिटीक धोका जावपाचे अशा प्रकारचे जे काही गोष्टी जाता पळय आणि गोंयांत आतां जाता, त्यामुळे हेचो अर्थच असो आसा की त्यामुळे खरें म्हणजे तेंचे पोलिसांनी तेजें इन्व्हेस्टिगेशन करपाक ताका लगेच अटक करून जे कितें काही पण तांकां आमकां कळ्ळें आसा की तांकां फक्त पोलीस स्टेशनार बसयल्लें आसा फक्त आनी कांयच ना. पण खरें म्हणजे तांकां जे इंटरग्रेशन करपाक जाय त्या पद्दतीन करपाक जाय आणि खरें कितें जें आसा सत्य कितें जें आसा पळय तें सगळे जनते समोर हाडपाक जाय. हे आतां जी घटना घडल्या पळय ती दोन कडेन सायमल्टेनियसली घडल्या. पयली म्हणजे एक आरपोरा आनी दुसऱ्या वागातूर कळंगूट. त्या दोनूय कडेन कितें जालां, एक इलेक्ट्रॉनीक सायन बोर्डाचेर पाकिस्तान जिंदाबाद अशें मॅसेज फ्लॅश जाताली भितून आनी लास्ट 2 दिसां पासून ती चालू आहा. आनी काल जेन्ना ते लोकांनी तेज्या नजरेन लोकांचे येयले तेन्ना लोकांनी तेजे आक्षेप घेतलो आनी त्या दुकानदारा पासून सांगलें बाबा तूं लायला तें बंद कर म्हणून. तेन्ना तो दुकानदारान अक्षरशा तांकां नाकार दिलो बंद करपाक. आपूण लावचो ना, तुमी कितें तुमकां कितें करपाचें तें करा म्हणून. अशा प्रकारे तांकां दम दिवन धाडलो आनी आयज तेजेर व्हडली केस जाली. ह्या संदर्भात जर गोष्टी सांगपाक गेल्या जाल्यार ही तर अक्षरशा आमची ज्या सॉवरेनिटी आहा इंडियाची संप्रभुत्वता तेजेर अक्षरशा हे आक्रमण आमच्या देशाच्या सॉवरेनिटीचेर आक्रमणी अशा प्रकारे भारतान येवन एका दुसऱ्या देशाचे किंवा दुश्मन देशाचे जिंदाबाद म्हणप किंवा त्याच्या नावाचे जे बॅनर्स चलोवप हे अक्षरशा देशाचेर आक्रमण केल्ल्या सारकें आहा. आमी ह्या संदर्भात सरकारा कडेन मागता की जे कोणी हेंच्यांनी केलां तेंचेर डायरेक्ट NSA लावन तांकां अरेस्ट करपाचें म्हणून, कित्याक हे देशद्रोहाचो कायदो हेचेर लागू पडटा. आनी दुसरी म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे 2 ठिकाणी आरपोरा आनी कळंगूट हे जाल्या आनी दोगांच्या मदीं 3 ते 4 किलोमिटरचो डिस्टन्स आहा. म्हणून अशें दिसपाक येता हें कितें एक सहयोग न्हू हो तेंच्यांनी केलेलो प्रयोग म्हणजे पळोवपा खातीर बाबा लोक कशे रिएक्ट करता पळय तें एक दीस इज वन सॉर्ट ऑफ एक्सपेरिमेंट तेंच्यांनी केल्लें आसा. आनी हेच्या फाटल्यान जेन्ना 2 डिफरंट जाग्यार सायमल्टेनियसली गोश्टी घडटा पळय तेन्ना कळटा की हेच्या फाटल्यान खंयचो तरी ग्रूप वावरता, सम ऑर्गनायजेशन सम टेरर आउटफिट वावरता किंवा तेच्या बद्दल अशें म्हणू शकता आमी कितें खंयची तरी स्लिपींग सेल ऑफ सम टेरर ऑर्गनायजेशन इज वर्किंग अंडर दीस. आनी काही फाटल्या वर्सां पासून जर आमी जर थोडे सिरीज पळोवपाक गेले जाल्यार थोडे अशे गोश्टी घडल्या गोंयांत जे खरेंच चिंताजनक. पयलीं म्हणजे काही वर्सां पयलीं वास्को आनी मडगांवां हत्यारां जप्त केल्लीं. त्याच्या उपरांत जी केस जी जाली पयली ती जाली अरेस्ट ऑफ यासीन भटकळ. पेपरान न्यूज येयलेली की तो वास्को एका मस्जिदीन ठाम धरून बसला म्हणून आनी त्याच्या उपरांत ताका कळंगूट अरेस्ट केलो. त्याच्या उपरांत जी केस जालेली पळय ती दाऊद इब्राहिमाचो एक रायट हँड ताका अरेस्ट केलो ड्रग्साच्या वतून. तशेंच सुशांत सिंग जाचो मर्डर जालो तेजें जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन जालें आनी तेच्या ड्रग्साचे लिंक मेळ्ळे ते सुद्दां आमकां गोंयानूच सापडले लास्टाक. मागीर ताचे उपरांत झांगूर बाबा जो कन्वर्जन फॅक्टरी चलयतालो जो टेररिस्टांक फंडींग करतालो तेजे एक सहकारी जे SN कृष्णन म्हणजे आयशा म्हणून आसले पळय ताका गोंयांत अरेस्ट केलो. ताका इतकेंच न्हू हेच्या पयलीं सुद्दां खाली स्कुलाच्या भुरग्यांक मस्जिदीन व्हरोन तांकां इस्लामीक तांकां टिचींग दिताले. तशेंच एका भुरग्याक NIAन अरेस्ट केल्लो इन इंटरसेप्शन ऑफ अ मेसेज टू ISI ते मेसेज धाडलो ISI ताका लागून ताका अरेस्ट केलो. ह्या सगळे जे सिरीज आमी जर पळयले न्ही जाल्यार अशें दिसता गोवा इज स्लोली बिकमिंग द हब ऑफ टेरर. खंयचेर तरी मला ती चुकता की आमचे सिक्युरिटी लॅब्स येता किंवा आमचे हलगर्जीपणा म्हटलें जाता म्हणजे आमी जे बेसावतपणाचे आमी वागता पळय न्हू तितून गोवा खंय तरी संकटान उबें येता. अशें दिसता गोवा इज सिटींग ऑन अ टायम बॉम्ब, क्लिकिंग टायम बॉम्ब जो केन्ना एक्सप्लोड जातलो आनी आमच्या गोंयकारांक भयंकर व्हडलो मार बसतलो. कित्याक गोवा बींग अ टुरिस्ट स्पॉट ह्या गोश्टीचो जबर परिणाम आमच्या गोंयच्या इकॉनॉमीचेरूय जातलो. तेन्ना सरकारान ह्या सगळ्या गोश्टी लक्षांत घेता हेचेर योग्य ती न्हू फक्त कडक कारवाई करपाक जाय आनी शक्य तर जालें जाल्यार NSA लावन तांकां जे मदीं इनवॉल्व आसलेले तांकां अरेस्ट करपाचें, तेंचें लिंक खंय पर्यंत आसा तें सोदून काडपाचें आनी अशा कायम हेंचेर बंदोबस्त करचो अशी आमची सरकारा कडेन मागणी आसा. विश्व हिंदू परिशद तर्फे सरकारा कडेन हे मागणी दवरता की हेचेर 4 गोश्टी तेंच्यांनी करचे. फर्स्ट थींग म्हणजे तेंचे खंय खंय लिंक आसा कित्याक अशें दिसता पळोवपाक दे आर स्लिपींग सेल तांकां अरेस्ट करपाचें, तेजे NSA लावपाचें. ज्या दुकानाचेर ही गोश्ट जाल्या ती दुकानां सील करपाची, तेजें लायसन करपाचें आनी शक्य ते जाल्यार UPचे फॉर्मुला वापरून बुलडोजरान ते पाडपाची. हे मागणी आमी सरकारा कडेन करतात जेणे करून फुडें अशा प्रकारच्यो गोश्टी घडचे ना. हेचो आमचो गोंयचो नागरीक म्हणून हांव श्याम नायक हे जे कलंगूट जाल्या बोर्डाचेर पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणून तो व्हायरल करता तो म्हाका दिसता तो एक पाकिस्तानीच म्हणून ताणें म्हणून घेवन घेतलेलें आसा. त्या खातीर ह्या सरकारान ताका कडक कायद्या प्रमाणे ताका पनिशमेंट दिवपाक जाय. पंचायतीन सगळे ताजे जे पळय लायसन्सां दिल्या ताका ते पयलीं लायसन्स सगळे
जप्त करपा जाय, कॅन्सल करपा जाय. आनी हाजे बरोबर आनी कोण कोण आसा ते सगळे सोदून सरकारान सोदून हे हांगा गोंय साफ करपा जाय तांच्या पासून. कित्याक की हाज्या फुडें व्हडलें कांय कितें जावंक जायना. त्या खातीर न्ही सरकारान बेगीच्या बेगी हें घेवपा जाय, डिसिजन घेवपा जाय की आनी कोण कोण अशे देशद्रोही हे कोण आसा ते सोदून काडपा जाय आनी तांकां हांगच्यान गोंयच्यान भायर घालपा जाय, जे खंयच्यान आयला पळय तांचे. आनी ताजी प्रॉपर्टी समज आसा जप्त करपा जाय. आनी हाज्या फुडें कसलीच असली भानगडी जावंक जायना, देवचें काम जावंक जायना, कोणा कडल्यान बी जावंक जायना ही सरकारान पळोवपा जाय. आनी कायदो जो आसा पळय तो ताजे वयर कडक कायदो लावन तांकां पनिशमेंट दिवपा जाय, हें म्हाजें म्हणणें आसा. आनी म्हाका दिसता सरकार हाजे फुडें हाजे वयर हें घेतले, काम करतले. आमचे हिंदू आनी सगळे गोंयचे जे नागरीक जे आहा पळय ते तांच्यांनी आनी हे जागृत जावपा जाय. आनी अशें जे जाता खंय बी जाता ते बेगीच्या बेगी आमच्या सरकारा फुडें हाडून मांडपा जाय, दाखोवन दिवपा जाय. खंय तरी तुमकां दिसता की पुलीस सिरियस आहे बाबतींत, की फाटींच खंय तरी दाऊदाचो कोण तरी एलायड धरलेलो आनी हेच्या पयलीं यासीम भटकालाकूय कालांगच्यान धरलेलो. हय, हे सगळें जायत उरतलें. कित्याक हांगा एक सेफ हेवन म्हणून न्ही पयलीं तांच्यांनी केल्लें आसा. गोंय म्हणल्यार सेफ हेवन. 2012ची गजाल हांव सांगता. हांव एअरटेलचे डिस्ट्रिब्युटर आशिल्ले तेन्ना म्हाजे एटीएसचे आयिल्ले आनी हांगा बायणा शफी मजिदा कडेन 2 जाणां टेररिस्टांक न्ही उखलून घेवन गेल्ले, कळ्ळें न्ही. म्हणून हांगा एक सेफ हेवन जें आहा पळय ते खोडून काडपा जाय. खोडून काडलो जाल्यार सरकारान न्ही बेगीचे बेगी तांकां पनिशमेंट दिवन तांचे वयर कायदेशीर कारवाई करून तांकां सजा दिवन ही जेन्ना ती जातली तेन्ना गोंय बाबा कडक आसा म्हणून न्ही एक मॅसेज वतली. जे टेररिस्ट लोकांक जे आसा पळय म्हणटा पळय सेफ हेवन आसा पळय ते हांगा रावचेच ना, हांगा येवचेच ना. ही म्हाजें म्हणणें आसा. त्या प्रमाणे सरकारान आनी कायदेशीर जे कोण आसा बसल्यात पळय ब्युरोक्रेट्स तांच्यांनी बेगीच्या बेगी डिसिजन घेवन वेळ लायनासतना इन्स्टंटली डिसिजन घेवन आनी ही जी कारवाई करपा जाय. आनी हाज्या फुडें जावंक जायना. हे शांतीप्रिय गोंय आसा. शांततायेन सगळे बाकीचे येवन रावतात, रावा ना म्हणना. पूण जे पळय जर तर न्ही हांची शांतताय मोडपाक सोदतात गोंयचे ते आमी मोडपाक दिवचे ना. आनी सगळे गोंयकारांनी आमी आतां दोळ्यान तेल घालून असली जे पळय घडटा पळय ते सरकारा फुडें हाडून मांडपा जाय.